प्रिय भक्तों, कुबेर भगवान अष्ट सिद्धि और नवनिधि के दाता हैं। किसी भी प्रकार की यदि परेशानी आपको है तो भगवान कुबेर के सामने दोनों हाथ फैलाकर मांग लीजिए। उनको प्रसन्न करने के लिए हम आपको एक ऐसा मंत्र बताते हैं जिसके सुनने मात्र से वो आपसे प्रसन्न होंगे और आपकी इच्छाओं को पूर्ण करते चले जाएंगे। आपकी सभी प्रकार की इच्छाएं भगवान कुबेर देव इस मंत्र के स्मरण मात्र से ही पूर्ण कर देंगे। ये कुबेर भगवान का षोडाक्षर मंत्र है जो कि बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही चमत्कारी मंत्र है। भक्तों, आइए हम आपको बताते हैं, ध्यानपूर्वक सुनिएगा और इसका स्मरण कीजिएगा, फिर देखिएगा इसका चमत्कार किस तरह से आपके जीवन को बदल देता है। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेशाय नमः। ओम श्री ओम ह्रीं
श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ
श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ
श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ
ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः। ॐ श्री ॐ ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीक्लीं वित्तेश्याय नमः।